म्हाका सांग तुझें नांव सांग आनी सद्या आतां आमी दिवाडे फेरी पॉयंटाचेर आहा। फाटले कांय दीस आमी पळयत जाल्यार मातसो प्रॉब्लम जातालो तुमच्या फेरीचो हांगासर। सो आतां सिच्युएशन सद्या कितें आहा फेरीच्या बाबतींत? आतां एट प्रेजेंट सिच्युएशन सद्या बरें आहा, कित्याक आतां 8 दीस जाले फेरी बोटी आतां बऱ्यो चलता फास्ट कित्याक की आमच्या राजेश फळदेसायन जे प्रेशर घातला जो आमच्या R&Dचेर ताका लागून आतां सद्या प्रेशरान आतां फुडें हें काम बरें करता। आनी म्हणल्यार आमकां टायम टू टायम आतां सद्या फेरी बोट दिता। पयलीं स्पेर फेरी बोट थंय सायडीक घातलेली, त्या टायमार कोण आमचे भुरगे कामार ना, तेंचे फोन मारले जाल्यार ते म्हणटाले भुरगेच ना म्हणटा कामार, हो आमकां प्रॉब्लम जातालो आनी फेरी बोट आमकां टायम टू टायम मेळनासलेल्यो। आनी सेकेंड थिंग म्हटल्यार आमच्यो R&D बोटी मागता हांव चड करून हांव आमचो सुभाष सराक मागता हांव की आमच्यो ज्यो फेरी बोटी दिवाडेन मोडटा, जे मोडटा ते टायम टू टायम आमकां फेरी बोटी धाडच्यो। आमची फेरी बोटी जर चोडना मोडले जाल्यार आमची फेरी बोटी दिवाडेचे काडून ते चोडना धाडटा, ते करूं नाका। कित्याक आमची आयलंड चोडणेकारांक म्हणटा तांकां रोड आहा भायर सरपाक, आमच्या आयलंडा परस आमकां आयलंड पडटा त्या प्रमाणे आमकां आयलंडासून भायर सरपाक आमकां कांय सोर्स ना। आमकां म्हणल्यार रायबंद्रा आनी म्हणल्यार ती ओल्ड गोवा म्हणल्यार आमची फेरी बोट, आनी तशेंच मागणें करता हांव आमच्या आमदारा कडेन, तशेंच आमच्या सुभाष सरा कडेन की आमकां एक रो फेरी बोट दिवची। ह्या ओल्ड गोवा ना जाल्यार आमकां सापेर रोडार, कित्याक आमकां सापेर म्हणजे सकयल वचचें पडटा, ते ड्रेजिंग केल्लें ना, सद्या फूल हें जाल्लें आहा, चिकोल भरलेलो, सकयल आमकां टर्न मारून अशें येवचें पडटा। त्या खातीर आमकां एक थंयसर आमकां एक 3 फेरी बोटी केले जाल्यार आनीक बरें म्हणटा। ओके, सो रो फेरी तुमकां जाय? तुमी कितें? सारकी आमकां एक रो फेरीची सारकी गरज आसा, कित्याक एक रो फेरी तर घातली तातूंत एक 15-16 गाडयो वचपाची तातूंत कॅपेसिटी आहा। सो ही एक तर आमकां दिली जाल्यार बेगीचे बेगीन एक व्हडलो आमकां उपकार आनी एक बरी सवय जातली। ओके, सो तुमचो सद्या हो जे दिवाडी आहा ते सगळे फेरीचेर डिपेंडंट आसता न्हू? सगळे टोटल आमी फेरीचेरूच डिपेंड खंयच्यानी सगळे कडेन आमकां फेरी लागता। ओके, आमकां शिवाय आमच्यान कितेंच करपाक जायना। फेरी इज द एसएस बरोबर। सो आमचो जो आमदार आसा राजेश सर, ते बरें काम करता, बरें सातत्यान आमकां साथ दिता। केन्नाय फेरी मोडली आनी कितें ब्रेकेज जाली जाल्यार ते रोखडेच फॉलोअप घेता आनी तेंचो आमकां भरपूर सातत्यान आमचो पाठिंबा बरो आसा। सो आनी तेंचो आतां प्रयत्न आसा की आमकां जाता तितले बेगीन रो फेरी हाडपाचो प्रयत्न तेंचो चालू आसा। सो ते आपले हितून बरें काम करता। सो मागता हांव सुभाष सरा कडेन की तेंच्यांनी मातशें हितून लक्ष घालून आमकां हे रो फेरीचेर आमकां हाडून दिवचें, कित्याक जर आमकां रो फेरी जाल्यार आमची